नमस्कार इश्टानो. हे फाटले 2-3 दीस जाले आमचो जो बाप TCP मिनिस्टर आसा तो सारको एंटी करप्शन क्रुसेडर कसो स्टेटमेंट इश्यू करीत आहा आनी आमचे मिडिया पब्लीश करीत आहा. फॉर एग्जाम्पल आयज सकाळच्यान हे फाटोफाट जे मिडियाचे आमकां स्टेटमेंट्स ब्रेकिंग जे पळोवपाक मेळ्ळे तेजेर थोड्यांचेर लक्ष मारया. पयलो हो 2 health officers, 4 sanitary inspectors to be suspended. In a meeting with DHS, it was found that 4 sanitary inspectors and 2 health officers were involved in corruptions and blackmailing of people. Process has already started to suspend them. Names will be made public next week. Minister Vishwajit Rane. तशेंच आनी एक FDA inspector should be terminated. राणे कितें म्हणटा तो several complaints have come across food safety inspector Vishwasrao Rane, who has been suspended. Detailed investigation is going on against him. I personally feel such officials should be terminated. This is my personal view. Let the investigation report come out. It will be made public. तशेंच हे आनी मजेशीर हे आनी खंयच्यान येयले आमकां कळोंक ना. रोर ऑफ लायन्स टू सून एको इन वाघेरी हिल्स. कितें म्हणटा मिनिस्टर विश्वजीत राणे हॅज सजेस्टेड इंट्रोड्युसिंग लायन्स इन वाघेरी वायल्ड लायफ सेंच्युरी ऑफ केरी, emphasizing the importance of conservation. He also advocated for including similar hills in wildlife sanctuaries, believing it would benefit both the people and the state. सो इश्टानो, तुम्ही हे पळोवन तुमच्या मनात कितें विचार येयले, कितें ओपिनियन येयले आसतले सांगचे, कमेंट्सान सांगचे. आमी सिन्स मॅटर्स फॉलो करता सो आमकां बॅकग्रावंड जर मातशें हिंट मेळत जाल्यार आमकां कळटा तें कितें चल्लां फाटल्यान. हे सगळे स्टेटमेंट काडचेले फाटल्यान कितें चल्लां तें कळटा. तितूंतले सगळ्यान म्हत्वाचो जो आमकां लिंक मेळ्ळो तो म्हटल्यार 22 तारखेचो आमच्या गांवकारी चॅनल बाब किशोर नायक गांवकाराचो जो पेपर येता तेजेर हो न्यूज आर्टिकल आसलेलो. कितें म्हणटा 2 बडतर्फ, 2 निलंबीत, 1 FIR. 70 राणे कुटुंबियांत खळबळ. आतां ते 5 जाण कोण? विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे हांकां निलंबीत केले म्हटल्यार सस्पेंड केले, हे FDAन आसलेले. धनाजीराव जयाजीराव राणे हांकांय सस्पेंड केले, हे गोवा मेडिकलान आसलेले. तशेंच सायली मनोहरराव राणे हांकां टर्मिनेट केले आनी अपूर्वा अनंतराव राणे हांकांय टर्मिनेट केले, हे गोवा मेडिकलान आसलेले. सो ह्या 4 जाणांक 2 जाणांक टर्मिनेट केला, 2 जाणांक सस्पेंड केला आनी अमित बापू साहेब राणे यांचेर FIR रजिस्टर केला. कारण वाघेरी येथील जमिनीत बेकायदा रस्ता तयार केल्या प्रकरणी कारवाईची वन खात्यांकडून शिफारस. म्हटल्यार वाघेरी हिलान खंय वचपाक ह्या मनशान रस्ते तयार केले. सो हितूंतल्यान आतां तुमकां कितें कळटा इश्टानो, कितें हिंट कितें मेळटा, इंडिकेशन कितें मेळटा. पहिली गोष्ट तो एंटी क्रुसेडर आनी मागीर वाघेरी हिल प्रोटेक्शनाचे हे 2 सेपरेट कॉन्सेप्ट जाता. एंटी करप्शन क्रुसेडराचेर कितें आमचें मत तें तुमकां सांगता इश्टानो. हे जो आतां एक्शन्स घेता पळय हे तुमकां खंयसरूच TCPन एक्शन घेतलेलें दिसचें ना. राजेश नायक CTP आसलेलो तेजेरूय एक्शन विजिलन्सान घेतली आनी हेजो अर्थ असो न्हू की TCP मिनिस्टराक आमी केन्ना बरोवंक नासलेले. आमी ताका परत परत बरयत आहा. नॉट जस्ट TCP ऑफिशल्स, इवन फॉरेस्ट ऑफिशलान कशें कन्वर्जनाक फॉल्स रिपोर्ट वयतात ते सुद्दां ताका इन्फॉर्म केल्लेले आहा. पूण थंय एक्शन जावची ना. थंय धंद्याची गोश्ट आहा. पापी पेट का सवाल, जागे विकून पोटां भरता न्हू मनीस, फटींग बाबा. सो थंयसर एक्शन घेवचो ना तो. हांगासर इट इज अ क्लियर इंडिकेटर हो आपलो पोजिशनाचो पदाचो गैरवापर करून आपल्या फॅमिलीक भंय घालता आनी हेका कितें तरी तेंचे कडल्यान जाय आसतलें. आनी विशय फक्त जाग्यांचोच आसतलो आनी कांयच आसचो ना. कित्याक हो ब्रोकराक फक्त जाग्यांनी इंट्रस्ट. तो आतां आपल्या फॅमिली मेंबरांक ज्यांचे इनहेरिट करून प्रॉपर्टी येयला आसतली पुर्वजां कडल्यान तांकां भंय घालून तेंचे कडल्यान जागो बळकवपाचो कितें तरी प्लॅन आसतलो आनी कांयच वेगळो विशय ना. पूण हांगासर लोकांनी विचार करपाक जाय की जेन्ना हो पळय आतां मनीस आपल्या सोयऱ्यांकूच सोडिना आनी तुमी
जे बाकीचे 70 वाले आसात पळय, बाबा बाबी करून त्यांच्या फाटल्यान नोकरी जाय करून लागल्यात पळय, फाल्यां तुमचें जर घर आवडलें, तुमचो जागो आवडलो जाल्यार तुमची इतगत जातली. विचार करचो तुमी, काय सुटोंक ना हांगाच्यान. तशें आतां वाघेरी हिलाचेर जर येवपाचें म्हटलें आनी तो खंय आतां सिंह हाडटा तेजेर. वाघेरी हिल इन गोवा टू बी डिक्लेअर्ड इको सेन्सिटीव एरिया. विश्वजीत राणे हांगासर जर पळयशात, कॉल्ड अ मीटिंग विथ प्रिंसिपल चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, द चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर एंड अदर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिशियल एज वेल एज ऑफिशियल फ्रॉम द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट to discuss declaring Wagheri as an eco-sensitive area. A file has been moved in this regards. राणे ट्विटेड आणि केन्ना 24 मे 2022, एक्झॅक्टली 3 वर्सां पयलीं. आजुनूय काय ना. कित्याक तर तेका फक्त आपलो पदाचो गैरवापर करून आपल्या फॅमिलींक भंय घालपाक जाय आनी तेंचे जागे बळकटोवपाचो प्लॅन हो, आनी कांयच वेगळें न्हू. आनी जर अशें ना, हो आमचो अंदाज जाता. कित्याक ह्या आमकां जितलो डेटा आमच्या हातीन येयला, जितले एविडन्स आमच्या हातीन येयला, तितूंतल्यान होच कंक्लुजन मेळटा, होच निश्कर्श मेळटा. जर अशें ना जाल्यार TCP मिनिस्टरान पयल्यान पयलू ते परेश गायतोंडेक सगळे कमिटी आनी TCP बोर्डांतल्यान काडपाक जाय. कित्याक बियॉन्ड बिलीफ, बियॉन्ड कंक्लुजन आमी एविडन्स दिल्लेले आसा की तो मनीस थंय बसून धंदो चलयता, आपलोय चलयता आनी तुजोय चलयता आसतलो, म्हणून तो आजुनूय TCP बोर्डार आहा. इतले एविडन्स दिवन सुद्दां ही इज एंटायरली सिटींग ओवर देयर इन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट तरी आसतना तेजेर एक्शन जायना. तुजे टावन प्लॅनर्स तेंच्या अगेन्स्ट आमी इतल्यो कंप्लेनी फायल केल्लेल्यो आहा, तेंचेर कोणाचेर एक्शन जायना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट झाडां आसतना सुद्दां थंयसर ट्री कॅनोपी ना म्हणून रिपोर्ट दिता, तेंचेर कंप्लेनी फायल जाल्लेल्यो आहा, कांय एक्शनी ना. म्हटल्यार जाग्यांच्या धंद्यान, तुज्या धंद्यान जे रियल इस्टेटाचे तो ब्रोकर म्हणून ऑपरेट करता पळय, त्या धंद्यान जर तुका मदत करतात, ते तुज्या वांगडा तूं सांगता तितलें आयकता, तुका जाय तशें रिपोर्ट दिता जाल्यार तूं खूश, तेंचेर एक्शन जावची ना. आनी हे बाकीचे आसा पळय तेंचेर मागीर एक्शनां घेवप. सो आमकां रॉंग प्रूव कर, तुका ऑपॉर्च्युनिटी दिता, रॉंग प्रूव कर. सगळ्यान पयलीं ते परेश गायतोंडेक बोर्ड आनी कमिटीच्यान काडून उडय जातले. दुसरें, तूं सिंह हाडटा म्हणटा पळय वाघेरीन आनी 70 आनी केरीन, सिंह सोडून दिवया. तूं फक्त सुप्रीम कोर्टान अपील फायल केला पळय, तो पट्टो टायगर रिजर्व करचो न्हू म्हणून, ती अपील विड्रॉ करताय जातली तुजे कडेन. नाल्यार मागीर फटींग बाबा न्हू, फटींग बाबा. अशें तुवें कितलेशेच स्टेटमेंट इश्यू केल्लेले आसा, आमी पळयत आसा, आमी ऑब्जर्व करीत आसा, आमी सगळो रेकॉर्डूय मेंटेन केल्लो आहा. सो फक्त आमकां ह्या फावटी तरी रॉंग प्रूव कर आनी दोनूच कामां कर. परेश गायतोंडेक बोर्ड आनी कमिटीच्यान काडून उडय TCPंतल्यान, आनी सुप्रीम कोर्टान जो अपिलाक गेला पळय टायगर रिजर्व करचो न्हू म्हणून, ती अपील विड्रॉ कर आनी आमकां रॉंग प्रूव कर. इश्टानो, आमी सगळे जाण मेळोन हें पळोवया, विचार करया, ऑब्जर्व करया. देव बरें.